नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. लोकायुक्ताची प्रक्रिया चल्ल्या झिरो स्पीडीन. इंडिया अगेन्स्ट करप्शनाक मारली तिडक. लोकायुक्ताचे नेम पावल्या सरकारा कडेन. मंत्रिमंडळात दक्षता खाते विधानसभेन भोंवतले विधेयक. मुजत सोंपपाक उरल्या 44 दीस. खासगी कंपन्यां खातीर भूंय संपादन करपाक सरकाराक बंदी आसची न्ही. केंद्र सरकाराची भूमिका. संसदीय समितीची शिफारस मारली भायर. चेअरमॅन शांताराम नायक म्हणटा विधेयक समतोल. जीसीएच्या वेंचणुकेंत आपलेच पॅनल जिखतले. आपूणच अध्यक्ष. विनोद फडकेचो ठाम दावो. फडके म्हणटा ताका दोतोर साळकाराचो पुराय तेंको. दोतोर लढयता फक्त वांगडी पदा खातीर वेंचणूक. आनी पेडण्या मामलेदार ऑफिसाक लागल्या गळटी. सरकारी कर्मचाऱ्यां लोकांचे हाल. आयडीसीएस आनी हेर ऑफिसांनी लांबकटात लायटीच्यो वायरी. पीडब्ल्यूडीची ना हालचाल. पळयात रिपोर्ट. आता खबर विस्तारान. लोकायुक्ताची प्रक्रिया अक्षरशः झिरो स्पीडीन चल्ल्या अशी तिडक गोंयच्या इंडिया अगेन्स्ट करप्शनान उक्तायल्या. लोकायुक्ताचे नेम तयार जावन सरकारा कडेन पावल्यात. सरकारान मान्यताय दिवन चालीक लागचे पयलीं ते मंत्रिमंडळ, दक्षता खातें आनी उपरांत विधानसभा अधिवेशन अशा 3 कडेन भोंवपाचे आसात. मागीरच सरकार हायकोर्टा कडेन लोकायुक्त सोदूंक वतलो. लोकायुक्त नेमपा खातीर 100 दिसांची मुजत सोंपपाक फक्त 44 दीस उरल्यात. पळयात लौकीक शिलकाराचो रिपोर्ट. सरकार आयल्यार 100 दिसां भितर लोकायुक्त नेमपाचें उतर भाजपान वेंचणुके वेळार आपल्या जाहीरनाम्यांत दिल्लें. राष्ट्रपतींची मान्यताय मेळटकीच 100 दिसां भितर सरकार लोकायुक्त हाडटले अशें मुख्यमंत्री पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत मनोहर पर्रीकारान परते जाहीर केलें. 14 मायाक लोकायुक्त विधेयकाक राष्ट्रपतीन मान्यताय दिली. ताका आयतारा 56 दीस पुराय जाले. मात सरकारा कडच्यान जाय तशी हालचाल जायना म्हूण इंडिया अगेन्स्ट करप्शन बेजारल्यात. लोक आयुक्ताचें काम झिरो स्पीडीन चल्लां असो आरोप आयएसीचो फुडारी आदोगाद सतीश सोनकान केलो. Now 20 days ago the law department I think has vetted these rules. We know this unofficially. The rules thereafter went to the vigilance department. Thereafter things are absolutely in slow motion. They are moving at a zero speed. This is the sorry state of affairs. India Against Corruption Goa unit wanted appointment for 2 reasons. One thing, how to avoid the delays in matter of appointment of Lokayukta, and secondly we wanted to impress on the Chief Minister that he should follow the procedure which is given in the Uttarakhand Act in the matter of appointment of Lokayukta. We were hopeful that we will get an appointment by this time, but so far the appointment has not taken place. दुसरे वटेन विरोधी पक्ष काँग्रेसीनय ह्या प्रश्नाचेर न्हिदेचें संवंग घेतलां असो सोनकाचो आरोप. The opposition has played no role at all. The opposition as far as Lokayukta is concerned is either sleeping or they are pretending to sleep. The opposition party has proved to be utterly useless and worthless. They have done nothing for expediting the appointment of Lokayukta in Goa. दक्षता खात्यान लोकायुक्ताचे नेम मान्यताये खातीर सरकारा कडेन पावयल्यात अशी माहिती पर्रीकारान दिल्यात. तातूंत काय बदल करपाचे आसल्यार सरकार सुचयतलो. सरकाराक ते नेम मागीर मान्यताये खातीर कॅबिनेटा मुखार हाडचे पडटले. मागीर ते परते दक्षता खात्याक धाडून ताचेर अधिसुचोवणी काडची पडटली. उपरांत सरकार हायकोर्टा कडेन पत्रव्यवहार करून लोकायुक्ता खातीर जुईत सोदतलो. पर्रीकारान थारायल्ले 100 दीस पुराय जावपाक आतां फकत 44 दीस उरल्यात. Therefore, under these present circumstances, God alone knows whether we will really get that Lokayukta and when we will get it. पणजेच्यान आमचो खबराकार लौकीक शिलकार आनी चलचित्र खबराकार दिनेश करपे. खासगी कंपन्यां खातीर भूंय संपादन करपाक सरकाराक बंदी आसची न्ही अशें केंद्र सरकारान थारायलां. खासगी प्रकल्पां खातीर सरकारान भूंय संपादन करचें न्ही ही संसदीय समितीची शिफारस केंद्रान भायर मारल्या. तशेंच सुपीक आनी शेत जमनी आसल्यार कितले मेरेन भूंय संपादन करचें ही मर्यादा थारावपाचें स्वातंत्र्य राज्यांक दिलां. संसदेच्या स्थायी समितीचो अध्यक्ष खासदार शांताराम नायक म्हणटा नवे भूंय संपादन आनी पुनर्वसणूक विधेयक तशें समतोल आसा. पळयात हो रिपोर्ट.
खाजगी कंपन्यांक भूंय संपादन करताना सरकारान तातूंत वांटेकार जावचें न्ही अशें मत संसदीय समितीन भूंय संपादन आनी पुनर्वसणूक विधेयकाचेर उक्तायिल्लें. पूण सद्या परिस्थिती पळयल्यार चडशे मोठे औद्योगीक आनी मुळाव्यो सुविधा प्रकल्प PPP तत्वाचेर जातात. भूंय संपादनांतल्यान सरकारान आंग काडल्यार उद्देगीकरण आनी उदरगतीचेर परिणाम जातलो म्हणपाचो भंय ग्रामीण उदरगत मंत्रालयान उक्तायलो. भारतासारकेल्या अर्थवेवस्थेच्या देशांत सरकाराच्या आदारा शिवाय उदरगत जावंक शकना. मात 80% लोकांची हरकत नासत जाल्यारच त्या सुवातीर सरकार जमीन घेवपाक शकतलो. पूण संसदेच्या स्थायी समितीचो अध्यक्ष खासदार शांताराम नायक म्हणटा विधेयक तशें समतोल आसा. जर तर सरकाराक कोणाची जमीन घेवपाचें आसत तर पयलीं ताजो इम्पॅक्ट, एनवायरमेंट इम्पॅक्ट, सोशल इम्पॅक्ट हाजी पयलीं स्टडी करपाक जाय. कितले लोकांक त्रास जातलो, तांकां समजा शेती कोण करतात तांकां एक ऑल्टरनेटीव शेती दिवपाची तजवीज आसतली काय कितें, आनी घर जर आसत जायत, प्लॉट जर आसत जायत तर ताका कॉम्पन्सेशन प्लॉटाचें आसतलेंच, पूण त्या शिवाय ताका एक ऑल्टरनेट प्लॉट दिवपाची तातूंत वेवस्था आसा. जर तर त्या जागेर जर कारखानो जातलो जायत तर नोकरेक लोकांक प्राधान्य आसतलें. म्हणटकीर अशे तरेचे वेगवेगळे आस्पेक्ट्स तयार करूनच लँड इक्वेशन. कांय लोकांचो थोडोसो बाबतींत आक्षेप म्हणजे कितें की कोण म्हणटात प्रायवेट पार्टींक खातीर जमीन एक्वायर करची सरकारान. थोड्यांचें म्हणणें प्रायवेट पार्टी खातीर करची न्ही. पूण ह्या विधेयकाक एक बॅलन्स तातूंत राखला. कित्याक केन्ना केन्ना सामकीच गरज आसतली वेळार ते दितले. एक्वायर करपाची पळय ताका मर्यादा आसतली. फक्त रेअर सर्कमस्टान्सीसांक क्वचितच जाय जाल्यारच तितली लिमिटेड मर्यादीन खाजगी जमीन एक्वायर करतले. पयलीं कितें आसतलें, सरकार कोणें मागली जमीन एक्वायर केली दिली ताका, हें आतां घडची ना. मात सुपीक वा शेत जमीन कितली मेरेन घेवं येता ही मर्यादा थारोवपाचें तशेंच ताका लागून परिणाम जाल्ल्या लोकांची पुनर्वसणूक थारोवपाचें स्वातंत्र्य हे विधेयकाच्या मसुद्यांत राज्य सरकाराक दिलां. पयलींच्या विधेयकांत ही भूंय संपादनाची मर्यादा 5% इतली आशिल्ली. मडगांवच्यान आमचो खबराकार समीर भट. 22 तारखेर जावपा आशिल्ल्या GCAच्या वेंचणुकेंत आपलेंच पॅनल जिखतलें आनी आपुणूच अध्यक्ष जातलो म्हणपाचो ठाम दावो सद्याचो अध्यक्ष विनोद फडकेन केला. फडके म्हणटा ताका दोतोर शेखर साळकाराचो पुराय तेंको आसा. साळकार अध्यक्षपदा खातीर न्ही, फक्त वांगडी पदा खातीर वेंचणुकेक रावतलो. सोमारा उमेदवारी अर्ज घालपाचो निमणो दीस. त्या दिसा बरेंच कितें जावं येता. गोंय क्रिकेट असोसिएशन वेंचणुकेक आतां वेगळेच मोडन आयला. वेंचणुकेक रावपी उमेदवारां मदीं आयतारा बरोच बोवाळ चलिल्लो. परवरे दीसभर हे उमेदवार एकमेकांक मेळून भासाभास करतना दिसताले. Other competition because we have compromised and everybody has agreed that I should be the next president. Shekhar is a good friend of mine and he has helped me a lot in this and he has agreed for my nomination. Is it true that Shekhar Salkar is backing you, so he is not going to file his nomination? And that's what he has agreed to work for cricket. Has Salkar filed for the ordinary member post? Has he filed his nomination? Not yet. Or will he be filing? Do you have any idea about that? Yeah. He will be coming tomorrow. So Ashik Azaki that he will be the brains behind GCA. Everybody has been saying that. Definitely. We'll work together and we'll see that with his guidance, we'll see that GCA will prosper. And how many groups you feel have been formed? We got one group which will go through definitely. There is no second thought about it. I know we got a backing of at least 90 clubs. That is 100%. And I am sure that all our candidates of our panel will get elected. Okay. With a majority of at least 90 clubs. So your current team comprises of the same players that you had in the previous managing committee? That is not decided up till now. Okay. That will decide within these 2 days. अध्यक्षपदा खातीर 11 लोकांनी उमेदवारी फॉर्म्स वेल्यात. आजीवन वांगडी पदा खातीर 10 जाल्यार वांगडी पदा खातीर वट्ट 51 फॉर्म्स वेल्यात. अध्यक्षपदा खातीर विनोद फडकेचो एकूच अर्ज आयला. आजीवन वांगडी पदा खातीर आयतारा कोणेच अर्ज भरूंक ना. वांगडी पदा खातीर आयतारा 3 उमेदवारी अर्ज भरल्यात. उमेदवार प्रकाश फडते 8 जुलय, शेख रियाज अहमद 8 जुलय, श्रीकृष्ण तारी 8 जुलय, हेमंत आंगले 7 जुलय, नकुल म्हामल 7 जुलय, संजय नाईक 7 जुलय आणि देश किनळेकर 7 जुलय. उमेदवारी अर्ज भरपा खातीर सोमारा निमणो दीस आसा.
सगळे उमेदवार त्याच दिसा अर्ज भरतले. प्रुडंट मिडिया खातीर पर्वरेच्यान खेळा खबराकार निखिल परेरा आणि चलचित्र खबराकार तुळशीदास च्यारी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.